ही टॉयलेटीची परिस्थिती पळयात. प्लास्टीक गुठलेलां, 2 ल्हान बडी उबी केल्यात आनी हांगा टॉयलेट बांदल्या आनी हे पळय हांगा तांणी टॉयलेटीची बसयला, बेसीन बसयल्लें आसा आनी मुखार सेफ्टी टँक. ही सेफ्टी टँक इतली बरी टॅक्नॉलॉजी आमच्या गोंयांत आयल्या आनी ती बी बालवाडीन सुरू केल्या. कारी प्राथमीक विद्यालय आगस हें पयली ते चवथी स्कूल आशिल्लें, प्रायमरी स्कूल. त्यानंतर हांगा भुरग्यां कमी जालीं आनी मागीर हांगा बालवाडी सुरू जाली आनीक तांचो बालवाडीचो कोड उरता. कोड आसा 39. पळोवपाक शकतात आनी हाजी परिस्थिती तुमकां दाखयता हांव. ही स्कुलाच्या भायर उदकाची टँक बसयल्या, पूण तातूंत उदकाची सप्लाय आसा काय ना कळना, कारण हांगा जो मिटर बसयल्लो तो मिटर बी काय ना, काडून व्हेला काय कोणें चोरून व्हेला म्हूण खबर ना. हांगा तांणी नळ बसपा जाग्यार अशें ओपन दवरलां आनी हे पळय हांगा कॉक दवरलां. हें चालू जर करत जाल्यार पळय अशें करून उदक येता. हें अशें करून उदक येता आनी टॉयलेटीन हें उदक ना. हांगा येवन भुरग्यांनी टॉयलेटीन गेल्ल्यान मागीर उदक कशें यूज करप म्हूण आतां लोक प्रश्न करपाक लागल्यात. त्याच बरोबर हें आतां उदक बंद जालें, पयल्यान कॉक बंद करप. ताच बरोबर ही आतां टॉयलेट, ही टॉयलेटीची परिस्थिती पळयात. प्लास्टीक गुठलेलां, 2 ल्हान बडी उबी केल्यात आनीक हांगा टॉयलेट बांदल्या आनीक हे पळय हांगा तांणी टॉयलेटीची बसयला, बेसीन बसयल्लें आसा आनी मुखार सेफ्टी टँक. ही सेफ्टी टँक आनी हातूंत एक भिल्ल माड म्हूण झाड आसता, तें व्हडलें झाड आसा माडाचो, तें रोयलां. म्हणल्यार सेफ्टी टँक 1 फूट सुमार आसा. कितली बरी टॅक्नॉलॉजी आमच्या गोंयांत आयल्या आनी ती बी बालवाडीन सुरू केल्या. बालवाडी ज्या जाग्यार चलता ती टॅक्नॉलॉजी. हांगा प्लास्टिकान गुठलयलां, हाका दार बी कांय ना आनी ह्या वाटेन टॉयलेटी बशे कडेन खंयची जिवाणीं बीन भुरग्यां जर चाबत किंवा भायले लोक हांगा आतां काणकोणाक खूब जाल्यात आनी आयज डे बाय डे नाकाशीं प्रकरणां वाडल्यात. त्या टायमार हांगा जर कितें अनर्थ घडलो जाल्यार जबाबदार कोण म्हूण तितलोच गंभीर प्रश्न हांगा निर्माण जाला. म्हणणें आसा, आवय जेवण वाडना आनी बापूय भीक मागूं दिना, तशेंच भाटकार NOC दिना आनी सरकार टॉयलेट बांदूं दिना. आमच्या आदल्या जाणटेल्यांनी हो जागो शाळेक दिल्लो ताकी भुरगीं हांगा शिकूं आनी बरें वयर सर म्हूण. पूण आयची जी तेंची हें आसा, संसद आसा, ती हांगासर ह्या भुरग्यांक पळय कशें करून अक्षरशाक सतयता. हे जमनीर पळय हेका टॉयलेट बांदपाक ते NOC बीन आनी हे पळय हें वयर गेलें म्हणटकीर अशें धांपपाचें सकत. असली परिस्थिती आज वता थंय म्हणटा आमी उदरगत. पूण आज ह्या ल्हान भुरग्यांक ही असली परिस्थिती जाला जाल्यार ताजेर हांव एक प्रश्न करता, कसली उदरगत? भुरग्यांक सदोवपाची उदरगत? जाल्यार सरकार कित्याक हाजेर लक्ष घालना? हाज्या पयलीं आमी हो न्यूज इन गोवाचेर खूब फावटी दाखयलो. त्या नंतर काणकोणचे लिडरांनी अधिकाऱ्यांक विचारलें, हायर अधिकाऱ्यांक, की आगसवाड्यार जी स्कूल आसा बालवाडी आनी बालवाडीची एकूण जी टॉयलेट आसा ती ओपन आसा आनी ताजेर कित्याक तुमी एक्शन घेवन ती बरी बांदनात काय म्हूण. तेन्ना त्या अधिकाऱ्यान सांगलें खंय हो न्यूज आसा तो सारको न्ही, हो न्यूज तसो ती परिस्थिती नाच म्हूण. तुमकां हाजे बद्दल कितें दिसता? पळय, जरी तर अधिकारी म्हणटा न्यूज सारकें न्ही जाल्यार ते हांगा कित्याक येना? घटना स्थळाचेर येवन म्हळ्यार हांगा ग्रावंड रियलिटी कितें आसा तें कित्याक पळयना? तुमी फक्त थंय बसून ऑफिसान बसूनच जजमेंट करपाचें? हांगासर तुमी येवपाक जाय, पळोवपाक जाय भुरग्यांची परिस्थिती कशी आसा ती. आमकां खरें म्हळ्यार तुका सांगपाचें म्हळ्यार एज्युकेशन डिपार्टमेंट जें आसा तांकां एज्युकेशन, खास करून एज्युकेशन डायरेक्टराक हांव अपील करतां, तुमी कितें तर हाजेर एक्शन घेयात. आनीक आमचो एज्युकेशन मिनिस्टर, आमचे माननीय मुख्यमंत्री, तुजे कडेन रिक्वेस्ट करता, सर तुमी तरी एटलिस्ट ह्याचेर लक्ष घालून ह्या भुरग्यांक न्याय दियात.